Chief Minister Dr. Pramod Sawant has called for greater support for Ganesh idols made by students of special schools, saying the initiative is helping transform their skill into a meaningful opportunities. He announced that the police department has been directed to purchase idols crafted by special children and urged the public and government departments to encourage their talent. The initiative aims to promote inclusion, self-reliance and confidence among specially abled students. बरें दिसलें की आमची स्पेशल स्कुलाची भुरगीं सुद्दां ही आमी स्कील करपा खातीर तांकां प्रमोट करता. तुमी भायर आशिल्लो जर स्टॉल पळयत जाल्यार सुंदर अशी गणपतीची मुर्ती त्या भुरग्यांनी तयार केल्या. म्हाजें तर म्हणणें आसा की आमी खूब लोक हांगासर बसलेले आसा. आपलो गणपती तांच्या कडल्यान बूक करात घरान व्हरपाचो. ती सांगा म्हाका आतां 25 गणपती तेंच्यांनी तयार केल्या. आमी जर ऑर्डर केली हांव तुमच्याच कडल्यान गणपती व्हरता म्हणून हांवें म्हाज्या पुलीस डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी सांगलां की तुमकां जाय ते धाकटे गणपती जे आसा पळय न्ही ते तांच्याच कडल्यान तेंच्यांनी घेवपाचे. आमी म्हणजे तांची स्कील आनी तांकां मदत म्हणून म्हाका दिसता होय गणपती किंवा नागपंचमी येवपाचे आहा ते भुरगे खूब सुंदर अशे आपले नागोबा डिजायन करताले. आमी तांकां खंय तरी प्रमोट करपाक जाय कारण तांचे टिचर्स तेंचे स्कुल्स इतक्या मोठ्या प्रमाणात जर तेंची स्किल्स एक्झिबीट करता आनी ज्या पद्दतीन ते भुरगे मन लावन जर काम करता आसत जाल्यार तांकां प्रमोट करपाचें काम आमचें सगळ्यांचें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की तुमी सगळे जाण हे तेंचेंय काम जें आसा हें खूब मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करतले हाजें हांव सातत्यात तुमचे कडेन मागतां. म्हणून म्हाका दिसता की हांव बाप राजेश कळंगूटकर हाचें काम जो नॅशनल अवॉर्डी फावो जालो आमी नाल्ल बरेच जाण सगळ्या घरांनी नाल्ल खाता कट्टी काडटा आनी चुलीन उडयता. इट इज एन परत अगेन किंवा काडटा आनी भायर उडयता. बट तीच वेस्ट जाल्ल्या कट्टे पासून किंवा त्या स्मॉल कट्टे पासून ताणें केल्ले आयटम पळयात आनी एका पेक्षा एक हें न्ही की ताका नॅशनल लेवलाचेर ताका अवॉर्ड फावो जालो. ताका नॅशनल लेवलाचेर नाव एट प्रेझेंट ही इज अ ट्रेनर फॉर द नॅशनल लेवल. हे गोंया खातीर एक खूब अभिमानाची गजाल आसा कारण वेस्ट ह्या कट्टे पासून इतक्या मोठ्या प्रमाणात तांणी अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे प्रॉडक्ट तयार केले. 200 लोकांक तांणी ट्रेनिंग दिली आनी 200 लोकांक ताणें आपल्या उदरनिर्वाहाचें साधन हें आपल्या कलेंतल्यान दिवपाक शकलो. म्हणून फक्त डिग्रीज आसली म्हणून जावची ना, ताका स्कील आसप हें खूब गरजेचें आसा आनी जर स्कील आसत जाल्यारूच मनीस जगपाक शकता, अदरवायज ना. म्हणून प्रत्येकान आपली स्कील ही रिस्कील करची किंवा ती अपस्कील करची आनी तातूंतल्यान ताणें टॅलंट हो फुडें येवचो. म्हाका दिसता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात आमकां सगळ्या जाणांक अशाच बऱ्याच पद्दतीच्यो ह्यो सगळ्यो म्हणजे आमी सातत्यात म्हणटा की हे सरकार किंवा हे नारी शक्ती, किसान शक्ती, गरीब कल्याण ह्या 4 हाजेर चलता. बट ताज्याय पेक्षा म्हत्वाची वीच इज द युवा शक्ती. हांगा बसलेले यूथ वीच इज एन आमचे हे यूथ हेच ह्या देशाची खरी ताकद आसा. आनी जे आमी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता हें स्वप्न जर साकार जातलें आसत जाल्यार ह्या युवा शक्तीची शक्ती ही आमकां खऱ्या अर्थात कामाक येतली. हांव तुमच्या लागीं मागतां की विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर तुमची सगळ्यांची ताकद ही आमच्या बरोबर जाय. आसतली काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर नेटान एकदां घोशणा दियात. भारत माता की